जिंकले 1 रुपये मेळलो म्हाका पयलो मरे 1 रुपये मेळलो आलिलेराचेर 1 रुपया आना मागीर कितें देव रुपया घेतना पयशे तो 1 रुपया न्हू दिल्या तुका न्हू गव्हर्मेंटा कडल्यान न्हू तुका 50 लाख मेळटले मेळ्ळा पुरो 1990 आसलो 1990 हय 1 रुपया पयलीं 5 वर्सां पयलींचो हो तुका दिल्यार 50 लाख मेळटले गो बँकान अशें दवरूंक जाय त्या दवरले जायते तशें करून कॉयन आहाय जायते ती मागीर सांगता बरो ओके आतां म्हाका सेकंड टायम टर्न धाकल्याचेर मारता येस पळय आमी एक मेळलो म्हाका 2 रुपया मेळले पळय 2 रुपया हेचे ना डेट काय ना हेचे केन्ना तो बरो पयलींचो आसतो तो एका तर देड ना जाल्यार एका डबल मेळटले 50 मेळटले 3 रुपया हय 3 रुपया जाले माझे पळय 3 रुपया ओके हे दवरले ते हांवें